हें सरकार गोंयकारपणाचें आसा. ह्या सरकाराचें मुखेल धोरण हें विकास आसा. सरकाराच्या साबार कामाचें उक्तावण जावपाचें आसा. शिवोलेची उदरगत नेटान चल्ल्या म्हण उदका स्त्रोत मंत्री विनोद पालयेकर उलयला. आरडीएसको खातीर काणकाच्यान गौतम शिरोडकार. आयचें जें आसा तें सरकार गोंयकारवादी सरकार आसा, गोंयकारांचें सरकार. आनी आयज ह्या सरकाराचें ध्येय धोरणां आमी पळयलीं जाल्यार विकासाच्या दृश्टीन पावल घालता आसतना ह्या सरकारचें मुख्य ध्येय आसा तें विकास. आनी विकासाची आयज जर व्याख्या तुमी पळयली जाल्यार अनेक विकासाची व्याख्या आसूं शकता, पूण खंयच्याय मतदारसंघान त्या मतदारसंघाचेर भरभराट जावपाक रस्ते, लायट आनी उदक हें खूब म्हत्वाचें आसा. आनी ते दृश्टीन प्रयत्न करता आसतना लोकांच्यो ज्यो अपुऱ्यो उरलेल्यो मागण्यो आसा त्यो पुऱ्यो करप हें लोकप्रतिनिधीचें काम आसता. त्या अनुसार आमी निवडून येयल्या नंतर आमी फायली प्रोसेस केल्यो रस्ते, लायट आनी उदकाच्यो. आज जवळ जवळ 25 कोटीचे रस्ते आमी घेतलेले आसा, पूर्ण जाल्ले आसा, पूर्णत्वाच्या मार्गाचेर आसा. त्याच प्रमाणे उदकाचें आमचे 2 कोटीचो पायपलायन सँक्शन जाल्ली आसा, वॉक ऑर्डरय दिला. आनी आतां 18 तारखेर म्हाज्या बर्थडे दिसा हांव तें इनॉग्रेशन करतां तेजें. आनी 2 पंचायत घरांचें उद्घाटन करता, अंजुना आनी शिवोली मारना. मिनी स्टेडियम आसगांव जो कंप्लीट जाल्लो आसा तेचेंय उद्घाटन त्या दिसा आसा. आनी शिवोलेंतले सगळे रस्ते आमी घेतले. आतां मिल्टन बाबू उलयलो की दोगांय भितर हें रेस धांवता म्हणून दोगांय, तो आमी तेज्या तोडीकूय पावना. तो खंय तो 100 म्हणजे हांव एक तशें जावंक शकना. तेतून डिफरंट जावंकूच शकना, कित्याक तेणीन 5 वर्सां जें काम केलां तें पळोवन पळोवन आमी शिकता तेजे कडल्यान. एक अशी गोश्ट आसा की एक खंयचोय मनीस जेन्ना एक तुजो आदर्श असो दिसता फुड्यान, तर ते करपाचो एक प्रामाणीक प्रयत्न करप हें खूब म्हत्वाचें आसता. आनी ते दृश्टीन आमी प्रयत्न करता आमकां गोंयकारांचें हीत जपपाचें. सरकार म्हणटा तें गोंयकारांचें, गोंयकारांनी गोंयकारा खातीर निवडून दिल्लें सरकार आसा. आनी ते दृश्टीन प्रयत्न करता आसतना आमी आमच्या हातीन जितके 100% दिवंक शकता ते दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा.